नमस्कार. आम्ही कुडचड मतदारसंघाक भितर आसा. आम्ही एकच सांगपाक सोदता की इन गोवान आयज पर्यंत जे न्यूज दाखयल्या सांगे मतदारसंघ आसलो, केपें आसलो, सावड्डे आसलो किंवा कुडचडे आसलो, हितून भितर तथ्य आसा आनी सत्य दाखयलें आसा. जेन्ना प्रॉब्लेम जाता, जेन्ना लोकांक त्रास जाता, ते लोकांचे त्रास कशे पद्दतीन जाता हेंवूय दाखयल्लें आसा आनी तेजेर सोल्युशन किंवा तेजेर उपाय काडलो तो आमी दाखयल्लो आसा. वन सायडीड केन्ना न्यूज केलना. आयज परत एकदां सांगता, कालच आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान कुडचडे ज्या वाठारांत ज्यो सिवरेज काम चलता आनी ताका लागून जी फोंडकूल पडल्या, जी मडकी बांदली आसा, ते सायडीन ज्यो कशे पद्दतीन खचोन गेला आनी लोकांक कशे त्रास जाता किंवा ट्रेन जो आसा तो मारलेलो आसा, तो कसो त्रास जातालो हें आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान दाखयल्लें. आनी काल दाखयल्या नंतर आयज तेजें काम पूर्ण करपाक येयल्लें आसा. जेन्ना त्रास दाखयता तशें काम जेन्ना पूर्ण जाता, ती खंयचीय कंपनी आसूं, आमी तें दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आसा. आयजूच तेंच दाखयता. ह्या हितून भितर आयज पॅचींग जाल्लें आसा. आतां वयतले फाल्यां पोरां हें सांगूंक शकना, पूण पॅचींग तरी केल्लें आसा. लोकांक थोडी राहत मेळ्ळी आसा. आमी सदांच पळयता ज्या सिवरेज कामाचें काम चलता, शेळडे भाग आसलो किंवा ह्या वाठारांत भितर जो भागांक सिवरेजीचें काम आसा आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक जर आमी कॉन्टॅक्ट केलो जाल्यार कामांय जाता. आमी हितून भितर क्रिएटीव कंपनी जी आसा तितूंतलो विश्वेश देसाय जो भुरगो आसा, जो कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका काम करता, हेका जेन्ना आमी खंयची गजाल सांगतालो तेन्ना तो रातचो 2 सुमार 3 सुमार वचून तेणी काम केल्लें आसा. लोकां दाराक अकस्मात जर फोंड पडलें, फोंडकूल भितर गेलें जाल्यार आमी तें दाखयलें आनी तेणी कामूय पूर्ण केल्लें आसा. असो विश्वेश देसायाचे हे कामाची खरेंच दखल घेवपाची. काल जेन्ना आमी न्यूज केलो तेणे इमिडिएटली कॉन्टॅक्ट केलो आनी आपूण आयज काम स्टार्ट करता म्हणून सांगलें आनी त्या पद्दतीन काम सुरू केल्लें आसा. फाटल्यान तुमी कवर पळयता, कवर हाडून दवरलें आसा. कारण ही माती जी आसा ती मोव माती आसा. कारण ही शेडीची माती आसली कारणान जितली कवर घालता तितली भितर वयता आनी जी कास हे चिऱ्याची माती जी आसा तिवूय घातली तरी भितर वयता. पूण लोकांक त्रास जाता हेंच आमी दाखयल्लें आसा आनी फुडेंय दाखयतले. आयज तेजेर जे कवर हाडलें आसा ते कवर घालून जे पॅच केल्ले आसा, रोलर मारलेलो आसा आनी थोडें काम आसा तें अवघे 2-3 दिसां भितर तेवूय पॅचअप जातलें. आमी जेन्ना विश्वेसान आमकां कॉन्टॅक्ट केलो तेन्ना विश्वेसान आमी एकच सांगलें की लोकांक त्रास जावपाक जायना, आमकां आनी कांयच प्रॉब्लेम ना. लोकांक जे लोक पडटा, जे दुर्घटना जाता, जे अपघात जाता, जेंचे हातपाय मोडटा, अशें वारंवार जावपाक जायना. आनी सिवरेजीचें जे पद्दतीन काम चल्लें हें काम खंय तरी एक धोकादायक आसलें. आनी जेन्ना न्यूज येयली इन गोवाचेर तेन्ना इमिडिएटली तेणी कामाक सुरवात केल्ली आसा, कामाक हात घातले आसा. म्हणटनी विश्वेश देसाय सारको जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना हें सांगता किंवा टीव्हीचेर येता किंवा पर्सनली जेन्ना सांगता तेन्ना काम करता तेन्ना अवश्य बरें दिसता. आनीक ही राहत जी आसा ती कुडचडेकारांक किंवा सांगेच्या किंवा केपेंच्यान लोक येता किंवा सावड्डेच्या ह्या भागांक लोक येता कुडचडे शहरांत, तेन्ना तांकां त्रास जावपाक जायना. इतलोच आमचो उद्देश आसलो. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.